नमस्कार. आज हांव तुमका एक शिम्मू आणि एक कोल्लेल काणी सांगता. ऐकायची. मस्त पोरणे विषय ह्यो. एक रान आशिल्लें. त्या रानांतू एक सिंह आशिल्लो. ते सिंह पोट्टा बुक्कीन मस्त वळवळत आशिल्लें. ताका पूर्ण दीस रान पुरा भोंवला वरां खंयचेय म्हूण प्राणी मेळ्ळी ताका मारून खावूंक. तशी दणवून दणवून हें सिंह रानांत भोंवता आशिल्लें. भोंवता भोंवता एक जाग्यार पावतना ते सिंहाक एक व्हड गुहे दिसता. तावळी ते आलोचन करता. ओहो, हे गुहे भितर खंयचे प्राणी आसतले. ते प्राणी हांव खावयत म्हूण लेकून ते गुहे भितर रिगता. गुहे भितर वचून पळयल्यार ते खंयचे प्राणी आसना. तावळ ते आलोचन करता. हांगच्यान भायर वचून उपास वतांत रानांत फुल्ल भोंवता आसल्यार हांवें म्हाका प्राणी मेळट की ना की आशिल्ल ताकत वचून आनी निशक्त जाता हांव. ताचे बदला यांची गुहे भितर राखून बसल्यार सांजे म्हणटना हे गुहे कोणाल की ते प्राणी खंडीत घरा येता ताका हांव मारून खात्ता म्हूण आलोचन करून ते गुहे भितर बसतना खंयचे प्राणी येता म्हूण राखता आसता. सांजे वेळसर ते गुहे एक कोल्लेल आसता. ते कोल्ले येता. कोल्लो गुहे भितर वचका म्हूण आलोचन करता आसतना ताका गुहे तोंडा लागीं शिंहाले पाय्या गुर्तू दिसता. तावळ ताका कळटा ओ आज हाजे भितर एक सिंह गेल्ला म्हणून. जाल्यार ताका मना वचना भितर सिंह आसा की ना म्हणून. तावळ ते आलोचन करता. भितर रिगून हांव पळयल्यार ते थंय आसल्यार म्हाका तूं वांचना. भायर राबून आसल्यार कितलो वेळ म्हूण हांव राबचें. तशी ते एक उपाय आलोचन करता आनी जोरार किंचता. ओ गुहे, हांव तुगेले भितर येवयत की ना म्हणून निमकिता. हें भितर बशिल्लो सिंह आयकता जाल्यार ते कसलें उत्तर दिना. तावळी कोल्लो उपास आलोचन करता. हांव कसं करचें म्हणून आनी वापास किंचता. गुहे, तूं आमगेलो ओप्पंद विसरलो. हांव निमगिल्लें म्हणलेलें न्हू तुका. हांव भितर येवचे फूड केन्नाय तुका भितर येवचें की ना म्हूण निमगिता. तूं यो म्हणून म्हाका सांगला मात्र हांव भितर येवचें. ताकाची तूं उत्तर दिना जाल्यार हांव हांगच्यान वापास वता म्हणटा. तावळी सिंह दिसता ओ हे गुहे नित्य ताका जवाब दिता आशिल्ली दिसता. आज हांव हाजे भितर आशिल्ली निमित्त ते कसलेंय म्हूण उत्तर दिताना. हें थंयच्यान चमकल्यार म्हाका पोट्टा बुक्कीक हें खावूंक मेळना ते प्राणी. त्या निमित्त हांव उत्तर दिवचें लायक म्हूण लेकून ते भितर आशिल्लो सिंह ताका जवाब दिता. हांव तुका भितर येवच्याक सांगतास. तूं भितर यो आनी हांगा सुरक्षीत जावन राब म्हणून सिंह ताका जवाब दिता. ते आयकल कुडले कोल्ल्याक कळटा ओ भितर सिंह आनीक आसा म्हूण सांगून थंयच्यान धांवन वता. हे काणयेचें तात्पर्य कसलें सांगाची. आमी बुदोंत काय आमगेले उपयोग सिल्यार कितलींय कश्टाच्यान आमी पार जेवयत म्हणून. तुमकां काणी खुश जाल्या म्हूण लेखता. मेळया आनी एक काणी ओट्टू आनी एक पंत. नमस्कार.